Bapace, ani putace, ani povitra atemece navi. Amen. Priticha boini bavano. Esakalcha velar tum ka sagalenk. Ea dev mandirant mai magatso eukar. Aicho vishoy jaun asa bai tu kitek rottai mogacha boini bavano amcho somi deu kitlo boro konwala en bollolo kedo bollo patki jao तो आमका पोईस करीना ताका आमी उलो माल लेर पुरो तो आमका आपली दोया दाकोईता सर्वेस पोर कितलो कोनवालो आनी माई मगाचो ताचो राग सट कोन चट्टा तोसलो नुई तो एक दम मगाल समस्तांक सर्वेस पोर सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो ए वेळार पवीस संस्कारांत उण्या रुपान जेजू आमचे मदें हाजीर आसा त्याच जिव्या देवाक आमी सगळी नमस्कार करूया गीत गाऊया आर 31 साक्रामेतांत रावलल्या साक्रामेतांत रावलल्या मोगाच्या जेसू sakramentat raulolya mogacha jesu ulpai amchi kalsa tuja mogan Bogok ami tuka sasnacha sasnak ulpai amchi kalza tuja moga Bogu ami tuka sasnacha sasna munsha soiban ailolya devacha puta munsha soiban ailolya devacha puta basoi amka tuja
जेवणा मेसर जाऊच्याक आमी करी देवाची भुरगी बसय आमका तुझ्या जेवणा मेसर जाऊच्याक आमी करी देवाची भुरगी प्रीतुमेचे देलोल्या सर्गीच्या उंड्या प्रीतुमेचेर देलोल्या सर्गीच्या उंड्या ओस्कोत बुके लोले ओतमे आमचे वेगी उबार सांबाळ गोटायेन तुझे ओस्कोत बुके लोले ओतमे आमचे वेगी उबार सांबाळ गोटायेन तुझे बापा आमी तुका दिनवासताव ह्याच्या दिसा खातीर तुवें आमकां सबार देणनी आनी आशिर्वादान बोल्ल्यात तुजे उपकार आमच्यान केदीस फारीक करूंक नेजो तुजो मोग आमचे थंय मित मेर नासलोलो हें तुवें आमकां तुज्या मालगोड्या पुता वरवीं धावें केलाय हे वेळार देवा बापाक आर्गां दिवया गीत गावया ब्लेस द लॉर्ड ओ माय सोल ब्लेस द लॉर्ड ओ माय सोल वॉशिप हिज होली नेम Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me,
Let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, O my soul, O my soul. Worship His holy name. Sing like never before, O my soul. I'll worship Your holy name. You are rich in love, and You are slow to anger. Your name is great, and Your heart is kind. For all Your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, O my soul, O my soul. Worship His holy name. Sing like never before, O my soul. I'll worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Bless the Lord, O my soul, O my soul. Worship His holy name. Sing like never before, O my soul. I'll worship Your holy name. I'll worship Your holy name. I'll worship Your holy name. E vedar, am ce cali izmol, nitol curuia. Ani deva ce autor, can diun ai cuia. Sogli ubirauia. Zoava ce șiu vortaman. Avesor vis. Voli ikra. Te otra. Pun Maria samadhi lagi bai rubi ravun rottali. Ani rottana vodo galun samadhi pole saler. Dovi angavali neslole dog devdut tine polele. Zui jezuchi kud dovolloli. Tui te bosun asle, eklo tokle vaten, ani dusro paya vaten. Hani tika mule, bai, tu kita ek rottai, tine taka mule, kita ek moja sumia kadun velo, ani taka kui gala toau noklo. Oșe mulle uprand, patlen vodon pole zaler, tine jezuk tu iubo aslo to polelo. Pun to jezumun tine taka vodkogna. Jezun tika mule, bai, tu kita ek rottai, konak sottai tu, to mali munchitun
तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खूंय घालाय तो म्हाका सांग, आनी हांव ताका काडून व्हरतली. जेजून तिका म्हणलें, मारिये, तिणें वळोन जुदेकाराचे भाशेन ताका म्हणलें, राबुनी म्हूण गे गुरुजी. जेजून तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका, हांव अजून बापा सरशीं चडूंक ना. म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मागदलाची मारिया गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला, आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. देवाचें उतरें. बाय, तूं कित्याक रडटाय? हे देवाच्या उतराचेर थोडोसो नियाळ करुया. मागदलाचे मारिया. मागदला तेबेरेसाच्या दर्या देगेर गालिल्या हातूंत हो गांव चडसो नुस्तें मारपाचो, सुकोवपाचो आनी विकपाचो व्हड वावर तांचो. मागदलाचे मारिया नुस्त्याचो धंदो म्हणटोच तांचे लागीं जायतो दुडूय आसलो. ते पासत तिणें जेजूक आनी तांच्या शिसांक तांच्या मिसावांत रोकडोच आदार आनी तांकां दिलो. मागदलाचे मारिया खूब कश्टांत सांपडलोलें आसलें. जेजून तिचे वेले सात देंवचार काडलोले, देखून ती जेजूच्या पाटल्यान वावराक वेताली. जेजूचे पांय आपल्या तेलान धुवन पुसले. मागदलाची मारिया एक मुदी. तें लग्न जालोलें वो जावंक ना हाची खबर ना. ते पासत उक्त्या मनान ते कोणाक भियेनासतना जेजू पाटल्यान वेताले. मागदलाचे मारिया जेजूक भेटलेले. आपल्याक पेकोणी मेळ्ळ्या उपरांत तिणें आपलें जिवीत जेजूक भेटयल्लें. तो आपल्या शिसा सांगता वेता थंय तें वेतालें. आदल्या काळार जरी अस्तोऱ्याक तितलो मान आनी रेस्पेद नासलो, पूण आयज आमी पळयता अस्तोऱ्याक कितलो फुडाकार आसा. तांचें उत्तेजन बरवसो तांकां उर्बा दिता. ते पासत इतलो आत्मीक संबंद तिचो आनी जेजू मदें आसलो. ह्या संबंदाचो फळ जेजू तिका दर्शनांत दिसलो आनी जेजूच्या जिवंतपणाची गवाय ती जाली. आमी समेस्तांनी जेजूक चिकटून रावून सदांच ताचें दर्शन घेवंक वावरुया. गीत गावया, तुझ्या वसलो दुसरो देव ना.
तुजा वसलो आनी दुसरो देवना आदार माका दितलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना समजून माका घेतलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना आदार माका दितलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना समजून माका घेतलो हाय दोनिया रोट्टा दी माका तुजो आदार माडयलो सगलो संसार देव नाचित नाचो बार सगल्यांनी सोडून दिला कोणाचो ना म्हाका दार तुजेर विश्वास दवरता सांबाळ म्हाका सदाकार तुजा वसलो आनी दुसरो देवना आदार म्हाका दितलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना समजून म्हाका घेतलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना आदार म्हाका दितलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना समजून म्हाका घेतलो जिवीत म्हजे दुखाचे करूंक पडलेला जायते कसलोच फायदो जावंक ना मन सदास घुस पावले तुजेशी दुनिया येता काळीज करून ये उगते सांडून दिवू नाका हाय काल ते मागणे तुजा वसलो आनी दुसरो देवना आदार म्हाका दितलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना समजून म्हाका घेतलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना आदार म्हाका दितलो तुजा वसलो आनी दुसरो देवना समजून म्हाका घेतलो आनीक एक पावट देवाक दिनवासुया वाकाणुया आयच्या आमकां दिसा खातीर राखलेल्या पासत गीत गावया E7 करात वाकाणणी करात वाकाणणी
करा दिन वासनी जेजूच्या मोगाची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या मोगाची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूचे पदवेची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूचे पदवेची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या राजाची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या राजाची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूचे कुडीची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूचे कुडीची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या रक्ताची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या रक्ताची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूचे मायेची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूचे मायेची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या नावाची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या नावाची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या आत्म्याची करात वाकाणी करा दिन वासनी जेजूच्या आत्म्याची आमची थोडीशी मागणी देवा बापाक उबारुया दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी दयेन आयकून घे सगळी म्हणुया दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी दयेन आयकून घे आमच्या गांवचे फिरगुजेंत तशेंच कपेलांत क्रिस्ती पोरजेचो वावर करतल्या पादरींक आनी माद्रींक बरें काळीज मन आनी कुडी आत्म्याची भलायकी फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया सबाब दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी दयेन आयकून घे आमच्या देशांत तशेंच आमच्या गांवांत रावतल्या सगळ्या नागरिकांक उसांबळाय जगणी पोटदवार हें सगळें सोडून दिवंक तांकां शांतीची मनशां कर म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी दयेन आयकून घे आमच्या गांवांत रावतल्या बाबा भयणाक कुडी आत्म्याची भलायकी आनी मरून गेल्ल्या खातीर सर्गीचें सुख फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया जबाब दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी दयेन आयकून घे
वेळार आशीर्वाद घेवंक आमी सगळीं देमी घालुया. आनी जेजून शिकयल्लें मागणें आमच्या बापा म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.